म्हजे कडेन इतली काय म्हजो क्रिडेन्शियलय नसलो की सांगपाक ना हांव जें सांगता तें हांव करतलो, हांव तें फॉलोअप करतलो, इतलें काय सांगूंक ना. हांव इतलेंच सांगूंक शकलो की हांव प्रयत्न करता. आनी तेन्ना म्हाका ऑनेस्टली सांगपाचो प्रोसिजरय खबर नासलो की बाबा हांगा कित्याक अडकता. म्हाका इतलेंच खबर आसलें हांगा एनओसीचो सगळो इशू आसा, हांव विचारून घेतलेलें. सो हांव तांकां इतलेंच प्रॉमीस केलें की हांव करतलो म्हणून. पण आज हांव ठामपणी सांगूं शकता, जर आज हांव खंयचोय रस्तो घेतलो, खंयचेय काम घेतलें जाल्यार तें काम कशें सरकारा कडल्यान करून घेवप, सरकारान करपाक घेवपाक खूब आसता. एक जो सगळ्यान बरी वाट आसता ती म्हणटा ती लोकांनी एनओसी दिवपाक जाय. पयलो आपलो प्रॉब्लेम लोक घेवन येवंक जाय, दुसरें एनओसी झाडात. आनी केन्ना केन्ना सरकारा कडेन एकूच फंडाचो इशू जाता, जाल्यार सरकाराक कसो प्रेशरायज करप, तो एसेंब्ली मार्फत आसूं की आनी खंयच्या मार्फत आसूं, अशें खूब हे आसता. जाल्यार प्रेशरायज केन्ना केन्ना ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड आसता, हो सुद्दां जर तूं बरो ऑफिसराक जर कन्विन्स केलें, मिनिस्टराक कन्विन्स केलें जाल्यार जेन्युनली कोण ना म्हणना. हांव तुमकां इतलेंच सांगूंक शकता, हांव सगळे हर तरेन प्रयत्न करता आमचे हे सगळ्या रस्त्यांचो इशू सॉल्व करपाक. तुमी सगळे जाण म्हाका कॉपरेट करतात. केन्ना केन्ना इतलेंच वायट दिसता सिटीन ना गांवांनी एक दोन बरे रस्ते घेतल्या जंय हांव 4.5 कोटीचे 2.5 कोटीचे, थंय लोक मागीर कितें करता, बारीकशे कोण तरी सांगता म्हणून तो बेश्टोच रस्तो ब्लॉक करप. हांव रिक्वेस्ट करता अशें डेवलपमेंट बंद करूं नाकात. आज जरी हे सरकाराचे 45 लाख जाले, सरकाराचे सुद्दां ते पयशे आमचेच पयशे ते. आमकां कशें दिसता आमी जर रस्त्या खातीर 2 लाख मोडले जाल्यार म्हणजे 2 लाख गेले पयशे म्हणटा आमी. आमची घरां इल्लिगल आसा ती लिगल करपाक गेल्ले आनी जर आमी एक फी भरली सरकाराक 60,000 दिले म्हणटा, मुन्सिपालिटीक इतली फी दिली म्हणटा, सरकाराचे म्हणून पयशे रिस्पेक्ट करात. सो म्हजी रिक्वेस्ट आसा तुमकां कळकळीची, ब्लॉक करूं नाकात, डेवलपमेंट जावनी, आपलें बरें जावनी, दुसऱ्याचें बरें जावपाचें हें करात. कितलीशींच वर्सां, जवळ जवळ कोण म्हणटा 60 आनी बाबा जे आहा हेंच्यांनी हांगासर 60 वर्सां काडलेली आसा, थोड्यांनी 40 वर्सां. सो आमी 60 वर्सांच धरून चलया, कितलीशींच वर्सां आसतली. 60 वर्सां जवळपास हो रस्तो जो आडोवन उरलेलो तेजे आयज नाल फोडून शुभारंभ जालेलो आसा. हें काम जवळ जवळ 42 लॅक इतलें आसा. आनी हे जे काम करपाक खुबश्यो आमकां सहकार्य जालें तें हांव गांवकार, आमचे जे गांवकार मंडळी आसा गांवकार वाड्यावेले, तेंचे हांगासर जागा आहा तेंकां धन्यवाद म्हणटा पयल्यान पयलीं. तशेंच ती हांगा इतलीं वर्सां जे त्रास सोंसून पावसान जे रावले, तशेंच आमचे सुतार म्हण, अशरफ चाचा, शिवदास नायक, तशेंच परशू, खुबशे जे हांगासरले स्थायीक आसा तेंकां धन्यवाद म्हणटात. आनी एका उतरार एनओसी दिवन ह्या कामाक फुडाकार दिल्लो आसा.